ह्या वेगवेगळ्या हाचो फायदोय घेवचो आनी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वयचें. हातूंत करून हांव अशें म्हणना की सगळेच भुरगे 10th फर्स्ट क्लास येतले, पास जातले ना. थोडे भुरगे फेलूय जातले. पण फेल जाल्यार त्याय भुरग्यांची चिंता आमी केल्या. कारण आज खंयच्याय गव्हर्मेंट जॉबात जर येतले आसत जाल्यार ताका 10th पास इज कमीत कमी जाय. म्हणजे मिनिमम क्वॉलिफिकेशन रिक्वायर्ड इज अ 10th पास. आनी ताका लागून आमी ITIची म्हणजे 10th फेल जालो आनी 1 year ITI जर तेणी केली वीच इज इक्विवेलंट टू 10th पास. हांवें कित्याक सांगलां, जे भुरगे 10th पास थंय जावंक शकना तांच्यांनी ITIक वयचें आनी मिनिमम 1 year ITI पास जावची which is equivalent. We are treating in a government job which is equivalent to the 10th pass. Again, those who are 12th fail जाता किंवा 10th जावन जर त्यांनी 2 वर्साची ITI करीत जाल्यार which is again equivalent to the 12th pass. म्हणजे ते आमी ट्रीट करता. आनी म्हणून तर टेक्निकल एड्युकेशन, स्कील एड्युकेशन भुरग्यांक सगळ्यांकूच पुराय म्हणजे गोंयभर पेरंट्सांनी फोर्स करून तूं 10वीकूच बस हे करचे ऐवजी भुरग्यांक 10वीक जर पास जायना आसत जाल्यार ITIच्या माध्यमांतल्यान वचून आमी वेगवेगळी ऑप्शन दवरल्या. ताजेर तेंच्यांनी 10th आनी 12th पास हे दोनूय दिवपाची म्हाका दिसता गरज आसा. आनी हाच्याच बरोबर आमी वेगवेगळे स्किल्ड कोर्सीस ITIंतल्यान इंट्रोड्यूस करता. गोवा बोर्ड म्हणजे आपले गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करपाक 50 वर्सां पुराय जावपाक फुडल्या वर्सा 25 50 वर्सां पुराय जाता. आनी 50 वर्सां पुराय जावच्या पयलीं आमी नवीन वास्तूत तुमकां शिफ्ट जावपाक दिलें की पयलीं पळयताले वेरियस तुमी पिक्चर दाखयता आसतना पळयलें की ज्या बिल्डिंगेंत म्हणजे ज्यो फॅसिलिटीज नाशिल्ल्यो त्यो एडवान्स फॅसिलिटीज आतां ह्या बिल्डिंगेंत तुमच्या सगळ्यां कडेन आमी अवेलेबल करून दिल्या. त्या खातीर पेपर करेक्शन, पेपर सेटिंग्स ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या आनी एग्जामिनेशन्स ह्या सगळ्या बिल्डिंगेंतल्यान आमी कंट्रोल करपाक शकतले.